उलोवंसो घोडो. एक दाड्डो राय आसलो. ताचे एक सुंदर धवो घोडो आसलो. त्या रायाक एक मित्र आसलो. तो एक व्हड पंडित, त्या शिवाय बारीस बुद्धवान. गांवचो लोक सगळो ताची उतरां आयकून ताका मानतालो. ताचे विशीं श्रद्धा मोग दाखयतालो. आपणा कडेन उलयतलेच बारी उणें जालें म्हणून रायाक मस्तो राग आयलो. लोक म्हजें उतार आयकना म्हूण रायाक त्या पंडिता वयर द्वेश उपजालो. कशेंय करून लोकांन त्या पंडिता थरशी वचनाशें करिचें म्हूण ताणें चिंतलें. एक फावटी पंडिता आपोवन अरे एकलो तुका बुद्धवंत म्हूण उगोलसितात, तुज्या बुद्धवंतकायेक मेसवातात. तशें तर तूं म्हज्या ह्या घोड्याक उलोवंक शिकय पळया. एखाद्या वेळा तुका शिकोवंक जायना जाल्यार तुजी तकलीच आपूण उचलायता म्हणलो राय. रायान सांगिल्लें आयकून पंडीत गबारलो. तो चप्प जावन बावुल्ल्या तोंडान घरा आयलो. तोंडार दुखाची भावना उमाळून येवंक लागली. थंयच लागसर खेळून आसले ताच्या दुवेन, आना तूं कित्या रडून आसाय, कितें जालें तुका म्हूण विचारलें. देखून पंडितान तुका तें परा समजना, कळीत जायना, तूं तुजे इतल्याक बसोवन खेळ म्हणलो दुवेक. दुवेन बापायची पाट सोडली ना. ताणें परत्यान विचारलें. देखून पंडितान रायान ताच्या घोड्याक उलोवंक शिकयचें म्हूण सांगलां. हें काम करूंक जायना जाल्यार म्हजी तकली कातरून घालता म्हळां म्हूण दुवे कडेन सांगूंक लागलो. दुवेचो कुतूहल सोडलो. भुरग्यांक उलोवंक शिकयले परी घोड्याक उलोवंक शिकय म्हणसो तो कसलो अविवेकी आना. तो काय ल्हान भुरगो न्हय, 80 वर्सांचो एक प्रायवंत अनुभोगी मनीस. पंडीत बेजारान उलयलो. कुडले चेडवाच्या मती कितेंगे एक झळकलें. थोडो वेळ चिंतून, हाका कित्याक तूं बेजार पावून रडताय. रायाक सांग आपूण कशेंय करून घोड्याक उलोवंक शिकयता. पूण तो आमचे बरी मनीस न्हय. मनजार जाल्ल्यान थोडी वर्सां लागतीत, म्हळ्यार 15 ते 20 वर्सां पुणी जाय पडटीत. वैगी पुता, अवधी मुग्द्याल्यारी घोड्यांक उलोवंक शिकूंक सादगी. ह्या अवधे भितर जायना तर तेन्ना राय म्हजी तकली उचलेनासतना रावचो ना. चेडू हें आयकून वमतें उदारे पडून हांसूंक लागलें. तुका तितलें कळना गे आना. त्या अवधे भितर घोडो वा राय दोगांय भितर कोणी पुणी मरोवन आमी ह्या व्हडा संकश्टांतले बचाव जाताले न्हय. पंडिताक आपले दुवेचे उतार आयकून चिक्के जीव भरलो. दुवेन तिळसिल्या पर्यंत ताणें केलें. त्या अवधेंत राय आनी घोडो दोगूय उरले नात. पंडीत बचाव जालो. चेडवाची जणवाय सगळ्यांकी मेसवून ताका शाबासकी पटयली.